इसायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सोर्वेस्पोर सगल्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सांबार बांबार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडटलो तोरे तोरेचो सोरो त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पर्दो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मोडनाचे चादर पिंजतलो. सासणाक मोडनाचो भस्म करतलो आनी सगळ्यांच्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सुरवेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडूंक आनी संतोश भरीत जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवना, थंय म्हाका विसो तूं दिता. तोंड उदका चोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सोबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखांत कोण्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजें ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या खोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सोबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतली. देव दाणां तुज्या मोगाची. सोबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचे बिराड म्हाक गावले. ओ चित्र गोर म्हज्या देवाचें, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. सोबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय. पळय, आपले पोरजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात ती सोदूंक. सर्वेस्पराक सोय. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू गालिलेच्या दर्या देगेशी गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो. आनी लोकांच्यो उरपोंजी थोंट्यांक, कोडांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी हेरां वायटेकारांक बरोबर हाडून ताची सुरशी आयल्यो आनी ताचे पांया लागीं ताणें तांकां दवरली. आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरी केली. मोनी उलयतात, कोड फुटलोली दोड जातात, थोंटी चलतात, कुड्ड्यांक नोदर येता. म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक परकोडूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या सिसां लागीं आपूण म्हणलें, म्हाका हे लोकांचेर चुरचुरे दिसतात. आयज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवणाक खाणाक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना.
वताना वाटेर ती पडूंक आसात. सिसांनी ताका म्हणलें, तर हे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशे आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें, 7 आनी थोडी धाकटुली मासली. तेन्ना ताणें लोकांक दुर्नीर बसूंक लायली आनी 7 उंडे आनी मासली आपल्या हातांत घेवन देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगळीं दादोशी जायसर जेवली आनी उरलोले कुडके 7 करोंड भर ताणें एकठांय केले. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ, म्हाका ह्या लोकांचे चुचुरे दिसतात. नियाळाक आदार. ह्या वर्साक जुलय म्हयन्यांत गोग्यांनी पावस पडलो आनी कितल्याच बारोटी राज्यांनी आनी भायल्या गांवांनी बुडटी आयली. आमच्या गोंयांतूय सतारी तालुकेंक आयली. हे बुडटेक लागून लोकांची खूब हाल जाले. घरांत उदक भितर सरून थोड्यांची घरां मोडली. जेवण खाण ना जालें. चुचुऱ्यांची गजाल. ह्या गोजेवंतांक बऱ्या मनाच्या मनशांनी चुचुरे धरून तांकां जेवण खाण दिलें. इसायास प्रवादी म्हणटा, सर्वेस्पोर एक रुचीक जेवण करतलो, लोकांच्यो दुखी खोंटी आनी लॉज काडटलो, मरणाचे भस्म करतलो. शुभ वर्तमानान लोकांक जेजूची खबर आयकल्ली देखून पिडेवंतांक पेकोवणी मेळच्याक जेजू सोरशी घेवन गेली आनी आपले पिडेंतली बरी जाली. देखून 3 दीस उपाशी जेजू फाटल्यान गेली. जेजू तांकां चुचुरलो आनी उंड्या मासलीचेर आशिर्वाद घालून आपूण पोदवेदार म्हूण दाखोळ केलें. 4,000 उदीक लोकांक जेवण वांटप ही गजाल सादी न्हय. ही विस्मिता पळोवन लोकान देवाक वाखाणलो. ही बासावणी आदल्या करारांत केली. ती शार्ती पावयता. आमकां जायते जाणांचे चुचुरे दिसतात, जावं ते भिकारी, शेजारी वो वाटसूल. तांकां कितेंय दिवंक आमचे हात सोदोळ करुया. जांचे काळीज दयाळ ती रोकडींच आदाराक पावतात. आमी उदार आनी दयाळ काळजाची जावया. मागणे, कोचेक सांपडलेल्यांक आनी सदांच आदाराक पावंक आमचेशी तूं राव जेजू.